मारता नमस्कार, आज आम्ही वेर्ना पुलीस स्टेशनाकडे असात। हाँ सायराज विथ कॅमेरामॅन साईश, तुमका सगळ्यांक दी गोवन वॉयसान येवकारता। तो सिच्युएशन म्हणल्यार असो झालो आसा की साकवाळ फ्रंट पीसाकडेन दोन धर्माच्या लोकां मदीं एक वाद जावन एक टेन्स सिच्युएशन घडलो आसा। तर आम्ही जाणून घेऊया हांगा एग्जॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा तो। तर आमच्या बरोबर एक मान्यस्त आसात, भाई तुमचें नांव? जयेश नायक। भाई एग्जॅक्ट सिच्युएशन कितें जालें आसा? सद्या सिच्युएशन अशें आसा की ती जी सायट आसा ती फ्रंटीस पीस ऑफ सांकवाळ, जी रुइन्स ऑफ विजयदुर्गा पयलींचें देवूळ जें आशिल्लें तेजें प्रवेशद्वार आसा, आनी त्या जाग्याचेर एक जी वॉल आसा ती वॉल विजयदुर्गेचें प्रवेशद्वार आसा। आनी जे काही लोक जे आसा ते गेल्ल्या 2017 ते थंय एक पाद्री जो आशिल्लो लुईस आल्वारीस म्हणून, तेणें थंय नाका जाल्ल्यो इलिगल ज्यो गोश्टी आसा पळय त्यो सुरू केल्ल्यो आसा, आनी परमिशन घेयनासतना ते थंय फेस्त करता, पेंडॉल घालता, आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा तेंच्यांनी। आनी आयज जेन्ना डॉक्टर कालिदास म्हणटा तो थंय जेन्ना तेजें भाडटें कळ्ळें न्ही, आनी तें मॅटर जेन्ना सबज्युडीस आसा तेन्ना हे लोक थंय वचोन जबरदस्ती थंय झाडां कापपाक लागले। बांबूच्यो ट्रीज आशिल्ल्यो पळय त्यो थंय कापल्यो तेंच्यांनी। आनी जेन्ना डॉक्टर कालिदासान हंड्रेडाक फोन केलो आनी पुलिसेक आपयलो, आनी पुलीस आनी कालिदास जेन्ना थंय व्हिडियो रिकॉर्डिंग करपाक लागले जाल्यार जवळ जवळ 80 ते 100 लोकांनी कालिदासाचेर एटॅक केलो पुलिसे वांगडा, आनी ताका तेजे कडल्यान ताका मारून तेजे कान बीन फोडून तेजे कडल्यान म्हणजे तेजे तकलेचेर ब्रेनाचेर ताका हॅमरेज जाल्लो आसा, आनी तो सद्द्या हॉस्पिटलान ॲडमीट आसा कळ्ळें न्ही। आनी ताका मारून तेजे कडल्यान डॅकोटी केली म्हणजे मोबायल जो आसा तो तेंच्यांनी नाच केलो ताका मारलो, सगळें केलें, हॉस्पिटलान आसा। आनी तेज्या नंतर हो व्हिडियो जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमी गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान जे लोक आसा ते थंय गेले, आनी तेणे जे ती जी शेड आनी हेजी शंकावली तीर्थशेत रक्षा समिती म्हणून आसा तेंच्यांनी हेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा ह्या शेडीचेर इलिगल स्ट्रक्चराचेर, आनी तेजेर कांयच एक्शन जावना। आनी तेंच आमी पळोवपाक लागून सायट विजीट करपाक लागून थंय गेल्ले, थंय सायट पळयली आमी तें इलिगल कितें चल्लां तें सगळें पळयलें, आनी थंयच्यान आमी भायर सरताले आनी डॉक्टर कालिदासाच्या घरा कडेन वचपाक लागून वयताले जाल्यार हेंच्यांनी गेट बंद करून बायलां दादले घाटी वाजोवन सगळ्यांक एकठांय केले आनी आमकां मारपाक लागून फुडें येवपाक लागले। आनी तेन्ना थंय एक पुलिसेची जीप आशिल्ली पुलिसूय आशिल्ले तेंच्यांनी बाकीचो फोर्स हाडलो, आनी ह्या सगळ्या परिस्थितीचेर नियंत्रण मेळोवन तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हांगासर हाडल्या। तरी आसतना आजून 12 आमचे जे वेगवेगळे लोक थंय आशिल्ले तेंकां थंयचो जमाव जो आसा तो भायर सरपाक दिना, थंय पुलीस परत गेल्ले आसा तेंकां हाडपाक लागून। आनी समजा एक हांगासर आमी खंयच्याच म्हणजे क्रिश्चन धर्मांक आमी रिस्पेक्ट दिता, जेजूक आमी रिस्पेक्ट दिता, पूण आमच्या स्थानाचेर त्या जाग्याचेर तेंकां अलावड ना। त्या जाग्याचेर विजयदुर्गेचें देवूळ आशिल्लें, खंयचोच पुरावो ना तेंचे कडेन, खंयचीच कागदां ना, तरी आसतना ते इलिगल पद्दतीन वर्ष पद्दती प्रमाणे ते फेस्त सेलेब्रेट करता, हें तें करता। त्या अधर्म गोश्टीचो चुकीच्या गोश्टीचो आमी सदांच विरोध करतले, कित्याक जो सेंट जोजफ वाज आसा हेका आमी मानता, आनी तेजें जे चर्च आसा ती थंयच्यान 5 किलोमिटराचेर आसा, थंय तेंच्यांनी फेस्त करचें आमकां कांयच प्रॉब्लम ना। पूण थंयचें परमिशन घेयनासतना आर्कोलॉजीचें कलेक्टराचें
पुलीस स्टेशन कोणाचेच परमिशन घेनासतना जें कितें इलिगल आसा त्या इलिगल हेजेर आमी अवश्य आवाज उठयतले आनी तेका लागून जें जें कितें करचें पडटलें कायदेशीर रित्या तें आमी सगळें करतले. देव बरें. तर पयलीं म्हणल्यार तुमी हेजेर हो जो सिच्युएशन तुमी सांगलो एक्सप्लेन केलो तेजेर तुमी डॉक्टर कालिदासान पुलीस केस केल्ली. पुलीस केस म्हळ्यार जेन्ना हो एटॅक जालो आनी तेज्या नंतर पुलिसेन तेका व्हरोन एडमीट केलो कळ्ळें न्ही. आनी आतां ॲडवोकेटाच्या मार्फत म्हणजे पुलिसेन स्टार्टींग तेंचो म्हणजे पुलिसेन तेंकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी बरें जाल्या नंतर येया आनी कंप्लेन करात. आतां कालिदासाचो जो ॲडवोकेट आसा तेणें हांगासर वेर्ना पुलीस स्टेशनान ती कंप्लेन केल्ली आसा अंडर 307 आनी डॅकोयटी कळ्ळें न्ही. ती तेणें इनवोट केल्ली आसा. आनी थंय सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार त्या फ्रंटीस पीस ऑफ सांकवाळ जे आसा तेजें नांव बदलून थंयच्या ते पाद्रींनी आनी हेंच्यांनी थंय फ्रंटीस पीस ऑफ सांकवाळ चर्च म्हणून घातलेलें आसा नांव, जेचो आमी निशेध करता. आनी तें एप्रोप्रिएट लेवलाचेर आमी तें ऑब्जेक्शनूय घातलेलें आसा आनी आमी तेका न्याय मागता. फेस्त तें थंयच्यान समजा आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट समजा तेंकां फेस्त करपाक थंय परमिशन दिता जाल्यार आमकांय थंय पुजा करपाक परमिशन दिवचें. आनी समजा तें तशें जायना जाल्यार स्टेटस को मेनटेन करचो हें आमी सरकारा कडेन आर्कियोलॉजी कडेन मागता. जो पर्यंत खंयच्या पार्टीचें तें स्थान हें जो पर्यंत डिक्लेर जायना तो पर्यंत तेंच्यांनी थंय सारकें लॉ एंड ऑर्डर सारकें मेनटेन करचें आनी एक तर्फी कांयच करपाक दिवचें न्ही. धन्यवाद. तर तुमकां हांव तुमचो टायम दिवपाक लागून थँक्यू म्हणटा.